हांव आसा 70 आनी 70 फाटले 1-2 वर्सां एक नवो प्रयोग चालू आसा आनी तो प्रयोग म्हणजे फाटले कितलेशीच सेंच्युरीज 70 एक तरेची शेती जाताली आनी ताका म्हणटात पुरण शेती. कारण 70ची जी टोपोग्राफी आसा ही युनीक आशिल्ली आनी ताजे खातीर ह्या न्हंयचे देगेचेर जो गाळ आसा तो गाळ लेवल करून थंय पावसा उपरांत शेत करपाची एक पद्दत आशिल्ली ताका पुरण शेती म्हणटाले. आनी ती फाटल्या कितलीशीच दशकां जालीं ही शेती कंप्लिटली नश्ट जाली, बंद पडिल्ली प्रॅक्टीस. कारण ताका खूब कश्ट लागताले आनी ते हळू करून लोकां कडेन ते शक्य जायना म्हणून ते बंद जाल्ली. ती आतां परत एकदां रिवायव करपाचे प्रयत्न चालू आसात. सगळ्यांत पयलीं फाटल्या वर्सा गोंय विश्वविद्यालयाचे प्रोफेसर प्रकाश पर्येकर हांणी आपल्या गांवांत 70 हांगा ही पयली फावट पुरण शेती एकदां रिवायव केली. तांणी करून दाखयलें की पुरण शेती परत करप शक्य आसा. ताजे उपरांत आनी कितले जाण लोकांक ताजो आतां हुरूप आयला आनी कितलेशेच जाण हे पुरण शेती करपाक लागल्यात. आतां हांव आसा केरी 70 हांगा आनी केरी 70 हांगा कळटी रिवर आसा. ह्या कळटी न्हंयच्या देगेर आतां कळटीची कोंड म्हूण आसा. हांगा परत असोच तरेचो प्रयोग चालू आसा. 46 वर्सां नंतर पयली फावट ह्या कळटीच्या न्हंयचेर एक पुरण शेती तयार जाल्ली आसा आनी ताजें श्रेय वता गोपीनाथ गांवस हे ह्या गांवचे सुपुत्र आसात. ते शिक्षक आसात. तांणी ही पुरण शेती हांगा केल्ली आसा. सो आमी तांकां मेळपाक आयल्या पळोवपा खातीर की तांणी ही पुरण शेती कशी केली आनी ताका करपा फाटली उद्देश कितें आशिल्लो ते आमी पळोवया. खरें म्हळ्यार गेल्या वर्सा डॉक्टर प्रकाश शांबा पर्येकर हांणी म्हादयच्या न्हंयचेर जंय दुऱ्याची कोण आसा सावड्ड्या, त्या सावड्ड्या दुऱ्याच्या कोणीचेर पुरण केल्ली आनी परत एक फावट सादारण गेल्या कितल्याशाच वर्सां पुरणी बंद आशिल्ली 70 त्यो परत रिवायव करपाच्या नदरेंतल्यान ती सुरू केली आनी ताच्या उपरांत अंदू वर्सां साठ्या एक पुरण जाल्या, त्याच बरोबर शिरींत जाल्या, त्याच बरोबर सावड्ड्या जाल्या आनी हांगासर केरी गांवांत जी कळटी न्हंय आसा जी वाळवंटीची उपन्हंय आनी ह्या कळटी न्हंयक मेळटा कुसरो आनी ही कळटी न्हंय मुखार वचोन वाळवंटीक मेळटा जंय आमी दुस्की म्हणटा. ह्या कळटी न्हंयचेर फाटलीं 46 वर्सां हालीं पुरणी बंद आशिल्ल्यो आनी आतां परत एक फावट 46 वर्सांनी आमी ह्या कळटी न्हंयचेर पुरण करतात. ह्या कळटी न्हंयक कोणी ज्यो आसा त्या कोणीच्या कुशीक करताले. हांगासर एक कर्काची कोण आसा, मागीर दुसरी गोठण आसा, तेच्या फुडें गणेश कोण आसा, परत तेच्या सकयल पुला कडेन एक भिंडीची कोण आसा. ह्या सगळ्या कोणीच्या कुशीक ह्यो पुरणी करताले. दार म्हणजे गेट आसा पुरण शेतीचें ते गोपीनाथ बाब आतां ओपन करता. हेका आमी तडकी म्हणटा. ही आमच्या पुरणीच्या सबंद वय वाठाराक ही आमी भितर वचपा खातीर केल्ली तडकी, खासा तडकी आसा आनी आमी आतां पुरणी भितर वतात. ही सगळी पुरण शेत. हे ज्योती भात आसा आनी हे जया आसा. 2 पिकां आसात. हे सगळी जी रोंप आसा ही आमी मयाच्यान हाडिल्ली आनी ती रोंप आसा ती आमी वेळगेच्यान हाडिल्ली. ही शेतकारांनी फुकट दिल्या की लावची म्हणून आनी पयले खेपे 46 वर्सांनी ही आतां पुरण बरोबर आतां आयज 26 एप्रील 2026 75 दीस जाता आनी आतां ही पिकपाक आयल्या. आतां ही केन्ना कापपाची? सादारण एक 8 ते 10 दिसांनी ही पिकतली मागीर कापपाची. ही केन्ना लायिल्ली? सारखी बरोबर 12 फेब्रुवारी 2026 लायिल्ली आनी आतां सादारण 75 दीस पूर्ण जातात. आनी हे सगळे सबंद हांगा सगळें रान आशिल्लें. हे सगळें रान म्हजे काही जे हांगासले इश्ट आसात, गांवांतले नागरीक आसात, सोमा माजीक, मागीर सूर्यकांत माजीक, रामचंद्र गावस आनी म्हजे काही पालक, म्हजे विद्यार्थी आनी गांवांतले जे शेतकरी नागरीक आसात तातूंत हे तांच्या सगळ्यांच्या श्रमान परिश्रमान आनी तांच्या सहकार्यान ही सगळी केल्या. हे सगळें रान आशिल्लें हे सगळें एक थळार करून सगळो रेबो पुशारें गुणे बिणे काडून सगळें हें करून हांगासर ही 12 फेब्रुवारीक आमी लायली. सो एक एक्चुली खूब कश्ट आसा हें करपा खातीर. हय, पुरण करपाक भरपूर कश्ट. कारण ते सगळें हें काडचें पडटा, खडी काडची पडटा, रेंव काडची पडटा, परत ताका मारची पडटा, परत ते थळार करचें पडटा, थळार करून मागीर पोंदां ताळो घालचो पडटा, ताळ्या वयर परत हें पुशारें मारचें पडटा. कारण हाका कसल्याच साऱ्याची गरज ना. इतकी सारवळ जमीन आसता की पोंदाच्यान तुमकां दिसतलें. आतां आमी एक काडी लायिल्ली आनी ह्या एक काडयेक सादारण 36 ते 37 पिलां फुटल्यात.
सामकी आमी फाटी मेजिल्ली म्हणजे एक 36 37 38 40 मेरेन सुद्दां अशी पिलां फुटल्यात. सो इतके ते बरी सारवळ हेल्दी दिसता जमीन आसा. पडटा आमके हय हेल्दी सामकें दिसता. आणि पुराय जमीन सारवळ आसता सामकी म्हणजे आमी आशाल्ली जमीन आसता आणि ही 46 वर्सांनी जमीन सामकी आशाल्ली. त्या एका काळी एक 36 37 अशी पिलां फुटल्यात. पण इतकी सगळी जाल्या आणि हाका कसलेच आमी आतां गेले आतां 75 दीस जाले कसलेंच सारें वापरूंक ना, कांयच घालूंक ना, शेण घालूंक ना, कांय ना आणि फकत जें कितें सारवळ आसा ताचेर हें जालें. हो. सो म्हणून म्हाका दिसता लोक पयलीं ही पुरण शेती करताले. हय. पूण आतां कित्या खातीर बंद पडली पुरण कारण शेती? आता राखणेचो प्रॉब्लेम जाला. कारण राखपाक जाय. कारण आता ही जी आमी वय केल्या साधारण 100 मिटरांची वय आसा, ह्या वयकच सामान कितलेशें आणि परत जनावरां वाडल्यात सगळीं आणि राखची पडटा आणि ही इतलें सगळें करून जर गोरवांच्या भकीक पडल्यार मागीर सगळे परिश्रम फुकट वतात. म्हणून ते लोक आणि परत आता कशें जालें की म्हादयच्या हातून आणि आमच्या सगळ्या न्हंयनी बंधारे जाल्यात आणि बंधारे जाल्या कारणान पाणी फुकता. पाणी फुकल्या उपरांत पुरणी करपाक मेळना म्हणून त्यो बंद जाल्ल्यो आसूं. पण आतां परत एक फावट पोरच्यान आमी एक प्रयत्न करून हे सगळें केलां आणि हांगा तर अक्षरशः म्हणजे हांगासर बंधारो हांगा सकयल ना, कळटी वाळवंटी न्हंय आसा आणि ह्या सबंद कळटी न्हंय पयलीं पुरणी जाताली. आतां आमी परत एकदां सुरू केल्या आणि हे सगळें आतां राखपा खातीर ही वय सामकी एकदम कडक करची पडटा, सामान हाडचें पडटा, कश्ट खूब आसात. पूण सांगपाचें म्हत्वाचें म्हळ्यार पुरणीचे भात हे 4 पटीन चड मेळटा. सामकें आमी वांयगणाचे भात म्हणटा, मागीर आमचे पावसांतले आसता, पूण हेच्या पेक्षा 4 पटीन चड मेळटा आणि 4 पटीन कश्ट चड. म्हणटकूच भरपूर भात मेळटा. हे सगळे तुम्ही पळयतले की अशा प्रकारे केसऱ्यो आयिल्ल्यो आसात आणि जशें आमी पुरणेचो 1 कुणग्याचे भात म्हटल्यार पावसांतले किंवा वांयगणाचे 4 कुणग्यांचे भात, इतले सगळे डबल सामकें पीक मेळटा. म्हणून तिका कश्ट खूब आणि भात खूब. पूण वायेबल आसा तें एक इतले एफर्ट घालून इतलो मॅनपावर हे करून. आतां कशें जातालें पयलीं एकामेकाक सगळे सहकार्य करताले. तशें पळोवपाक गेल्यार आतां खर्च हाका खूब येतलो बरोबर. पूण म्हजे आतां विद्यार्थी, म्हजे पेरंट्स, म्हजे बरे मागते हेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगा परिश्रम घातले. म्हणून म्हाका खर्च चड येवंक ना. मानाय घालून जाल्यार पेड लेबर घालून तूं हे करप कठीण आसा. पूण हे आपूण जर मदत जर आसात गांवांतली फ्रेंडांची, सोयऱ्यादारांची, जाल्यार पुरण केल्यार तुका भरपूर फायदो आसा सामकें. सो आतां हाजे फुडें ही हे चालू उरतलें अशें दिसता. ही प्रॅक्टीस आनी चडांत चड लोक लायतले जावपाक जाय. कारण आमी पुरू एकच पुरण केल्ली, अंदू 4 पुरणी जाल्यात आणि आमी हे सगळे 4 पुरणी केल्या उपरांत आतां आमकां कांय शेतकारांनी सांगलां की फुडल्या वर्सा मिनिमम आमी 10 पुरणी करतले म्हणून. इतको शेतकारांनी एश्युरन्स दिल्लो आसा. ते सामके उमेदशिकेन आतां रावल्यात फुडल्या वर्सा आमी करता, फुडल्या वर्सा आमी करता म्हणून. आणि म्हाका दिसता फुडल्या वर्सा कमीत कमी 10 पुरणी तरी जावपाक जाय 70 अशें दिसता. कारण हे सगळे अशा प्रकारे काम केले जाल्यार आनी म्हाका पळोवन म्हाका दिसता शेतकाऱ्यांक हुरूप येतलो. हय सामकें. आणि आतां खूब जाण येवन पळयतात इतले अशे भात जाता काय म्हणून. ही एक परंपरा आशिल्ली भुसगावणी लावपाची. म्हणजे जनावरां पळपाक जाय म्हणून अशी आमचे जाणटे पयलीं भुसगावणी लायताले. हे सगळे अशे कपडे अशे लायताले जेणे करून ते हालता वाऱ्यान आनी मागीर जनावरां वतात भिवन. म्हणून ही भुसगावण्याची परंपरा आमच्या 70 आशिल्ली. ते परत हांगा एकदां रिवाय करपाचो प्रयत्न केलो. हय हय. आनी ताचो फायदो जाता. हय निश्चितच जाता फायदो. कारण जनावरांक काही लागीं येना तशा प्रकारे. आनी हें उदक तुमकां न्हंयचें. हय हें उदक आतां सगळें जें आमच्या कळटी न्हंयचें उदक सामकें आतां येयलां. हें आमी थंयसर ल्हानसो बांद घातला आनी तें अशें वळून हाडलां. म्हणजे जें पाणी वता बेश्टें व्हांवून तें आमी पुरणीक वळयलां. म्हणटकूच खासा करून आमी जेका उदकाचो जलस्त्रोत जो कशा प्रकारे वापरपाचो ही परंपरा आमच्या जाणट्यांनी शिकयल्ली. म्हणटकूच ही परत एकदां फावट त्यांच्याच विचारांतल्यान ही सुरू जाल्या आणि हें उदक जें वाया फुकट वतलें आसलें तें परत पुरणीत हाडलां आणि कसल्याच प्रकारचो खर्च करनासतना सरळ पाणी पुरणीत हाडून तें वापरलें. पंप नासतना सरळ येता सामकें. डायरेक्ट शेतान येता. वळयलां सगळें. आनी तुमी हो हांगा एक माळो केला ल्हानसो. हो अशा प्रकारचो पयलीं करताले. माळो करताले. ही आमी मोठी एक सावळी कशी माळो केला जो दोगां तिगांक न्हिदपा खातीर आसा. आमी कांय जाण हांगा दिसावले बसतात आणि खरें म्हळ्यार काल 25 तारखेक डॉक्टर प्रकाश पर्येकर आनी हांव ह्या माळ्याक रातचे राविल्ले की रातचे रावप आणि मागीर राखप शेत अशी पयलीं परंपरा आशिल्ली. पयलीं लोक एका माळ्याचेर एकटोच न्हिदतालो. पण आमी एक मातशी मोठी केला की भुरग्यांक बसपाक मेळटलें म्हणून अशा प्रकारचे माळे पयलीं करताले आणि मागीर रातचे लोक पुरण राखताले. सो तुमी पयलींची परंपरा कंप्लीट सगळे गोष्टी तुमी रिवायव करपाचो प्रयत्न करतात. निश्चितच जेणे करून आमच्या नवे पिळगेक पुरण कळची, माळे कळचे, मागीर ही भुसगावणी कळची,
पुरणीची परंपरा कळची, कशी पुरण करतात, कोणगे कशे करतात, तो रेंव कशी काडटात, ती खडी काडटात, परत भर मारतात, ताळो मारतात, वंयचो प्रकार जो आसा, वंय कशा प्रकारे करतात, वंय कितें आसता. हे तुम्ही इतली ती दाट केल्ली आसा की भितर कोणूच भितर घुसपाक शकना हय, इतली कारण जनावरांक कशें आसता भितरलें कांय दिसपाक जायना हां. म्हणून अशा प्रकारे दाट केल्ली आसा. म्हणटकीर ही अशा प्रकारे वंय ही भुरग्यांक आमच्या कळची. वंयक वापरपी दोर आसात जावं, त्याच प्रकारे आमच्या पयलीं शेतांनी वात म्हणून करताले, ती आमी वात लायल्या. कारण वात हो प्रकार सत्तरीत सामको बरो प्रचलीत आसा. कारण रातच्या वेळाचेर केन्ना केन्ना शेतकार न्हिदता माळ्याक, म्हणटकूच गोरवां येवन वचता, म्हणटकूच अशा प्रकारची वात आमी माळ्याक लायताले. आणि ही कपड्यांची वेणी कशी करप आणि हातून मागीर अशा प्रकारच्यो फुगोट्यो लायताले. आणि हांगाच्यान ती वात रातची पेटली की ही धुमसता आणि धुंवर येता, अशी अशी वता. आमी हांगा पावल्या उपरांत अशी पावली की ही फुगोटी हांगा फुट्टा. परत 20 मिनटांनी हांगा पावता परत ही फुगोटी फुट्टा आणि ठम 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 आवाज सुरू जाता. सो अर्द्या वरान ही फुटल्या उपरांत जनावरां लागीं आसलेलीं तुका पळोवन वतात. हिका वात म्हणटात, इंडिजिनियस टेक्नॉलॉजी म्हणटा अशी सारकी. सो ही जाणट्यांची आता ही वात आमीच हांवें वळल्या. अशा प्रकारे जुन्या कपड्यांची ती वळप आणि भितर मागीर त्यो फुगोट्यो लावप मारण्याच्यो. हय, ही वात व्हेरी इंटरेस्टिंग. ही कपड्याचे करप, कपड्याचे करप आणि ताका मागीर सारकी ती दुमसत वता आणि मागीर ऑटोमॅटिकली एक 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 फुगोटी अर्द्या वरान पेट्टा. म्हणटकूच आवाज जालो की जनावरां पळटात. म्हणटकूच शेतकार माळ्याचेर न्हिदलो काय जागो असो काय फरक पडना, पूण जनावरां वतात. ताका लागून ही अशा प्रकारे वात करताले आनी ही बुजगावणी अशा प्रकारे ही पुरण केल्या. आतां हो जर थळ पळयलो आनी ही पळयल्यार कितकी रेंव काडल्या पळयात. सो हे सगळें अशें खल्लून काडून सगळें निवळ करून एक थळाचेर करून अशें एक 8 कुणग्यांची पुरण ही केल्ली आसा. पळोवपाक आतां तरी पळोवपाक कितलें बरें दिसता हें सगळें भाट जाल्लें तें. हय, लोक येता पळोवपाक. हय, आतां ही पुरण अशी ती परंपरा सुरू केल्ल्या कारणान बऱ्याच स्कुलांनी हांगा विजीट दिल्ली आसा. भुरगीं येतात, पुरणीचो प्रकारच कोणाक खबर ना. पुरण शेत म्हणजे कितें तें खंय करतात, न्हंयनी करतात म्हटल्यार लोक अजाप जातात, न्हंयनी आनी शेतां करताले काय म्हणून. सो आमच्या जाणट्यांनी खंय केन्ना इतिहास शोध लायलो खबर ना म्हाका आनी हांगासर अशा प्रकारे केल्ली आसा. भुरग्यांक आतां हें लायल्या उपरांत भुरग्यांक सांगल्या उपरांत भुरगीं अजाप जाता. एका काडयेक 30-40 पिलां फुट्टा काय म्हणून फुट्टा ही आमच्या प्रत्यक्षान दिसतात. म्हणटकूच अशा प्रकारची मेहनत, अशा प्रकारचे कश्ट आमचे जाणटे पयलीं घेताले. कितले आशिल्ल्यो पयलीं आसतल्यो? आतां ह्याच आमच्या कळटीन एक सादारण एक 20-22 पुरणी आशिल्ल्यो आणि वाळवंटी थंयसर केरींतच वाळवंटी जी आसा त्या वाळवंटीन एक सादारण आनी 20-25 पुरणी आशिल्ल्यो. इतल्यो आशिल्ल्यो. पूण आतां फकत रखवली खातीर, राखपा खातीर, जनावरां खातीर आणि बाकीच्या ह्या कश्टा खातीर लोकांक वेळ ना, लोक सगळे कामाचे आणि लेबरांक कडून ते जावप कठीण जाता. म्हणटकूच तितकी जर मदत आसा जाल्यार करपाक बरी ती. म्हणटकूच ह्या संदर्भांतल्यान ह्यो आतां सगळ्यो ज्यो पयलीं हांगा जाताल्यो पुरणी त्याच पुरणीच्या थळाचेर हे केल्या. कारण पुरण करप म्हळ्यार सगळें परत नव्यान करचें पडटा. आतां ही पुरण केल्ली फुडल्या वर्सा आतां पावस येयल्या सगळें परत हांगा सगळें भरतलें. फुडल्या वर्सा परत करता, परत सगळें काडपाक जाय, परत सगळें काडून निवळ करून परत ताळो मारून मागीर रेंव मारून पुशारो मारून कितें करून ती करची पडटा. सो एवरी इयर तुमकां हें परत नव्यान करचें पडटा.